भौमगळास्वर पदवेदारा देवा बापा आमच्या राया आनी आमच्या धनिया आमी तुका अर्गां दिता. हे सगळें वरस तुवें आमकां राखून सांबाळवेलाय. ह्या निमाण्या दिसांनी तुका अर्गां दिवंक तुज्या पांयां तळा आमकां हाडलाय. आमचो जीव कूड प्राण आत्मो स्वास तुज्या अधीन आसा. तुवें तो सांबाळलाय, ताजो पोस केलाय देखून आमी ह्या घडये जिवंत आसा. ह्या पासून तुका अर्गां दिता. सकाळीं जावन तुज्या सेवका मुखांतर उतरां मुखांतर तूं आमचे लागीं उलोवन आसाय. वय तुजें तें आसा शांती, संतोष, समाधान, सासनीक जिवीत आनी सर्गेचें राज सगळें तुजें तें आटापून आसा. आनी तें उतर आयकूंक तुवें आमकां आपोवन हाडलाय. ह्या पासून ती तुका अर्गां दिता. परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यान सोम्या आमकां समेत तुज्या अधीन दिताना. नई पदवेन वा बोळान बगार तुज्या बळोवंतत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान बरोवन तुंच ही स्वार्था परगट करनासाय आनी तुंच ती परगट करताय. हे मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. हांव संवसाराचो उजवाड. जो कोण म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत उरचो ना, ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. तोच जिविताचो उजवाड आपणावंक सोम्याक आयकून कुशेन आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, डिसेंबर म्हयनो म्हणटाना सगळ्यांक न्ही चडावत संतोशाचो म्हयनो वय मू वय की न्हय. आतां आमी हांगा इतलीं जाणां आसा, आमकां आनकी चड संतोशाचो जायची, चड संतोशाचो वय की न्हय. कित्याक म्हळ्यार जी कोण आमच्या संगात आमच्या कुटुंबांत घरांत सैऱ्या मदें वाड्यांत पिरगजींत आसलीं पुरा जाणां ह्या म्हयन्यांत पावल्यांत गी. पुरा जाणां पावल्यांत गी ना. आमी बागी ह्या ह्या वर्साच्या अखेराच्या म्हयन्याक आमी पावल्या वय मू. आमच्या दोळ्या मुखारच जायतीं जाणां पावलीं गी ना. ती पावली सिमेत्रेक, ती पावनात. पूण आमकां देवान जिवंत दवरलां. ह्या खातीर आनी एक संतोशाचें कारण कितें की म्हणल्यार आतां डिसेंबराची 25 तारीख म्हळ्यार सगळ्या संवसाराक संतोशाची वय मू. कित्या खातीर? जेजू जल्माला म्हणून वय मू. घराघरांनी नेकेत्रां, घराघरांनी लायटींग, घराघरां पुरा सोंपतात लायटींग, पेंटींग पुरा करन जेजू जल्माला म्हणून हो दीस चड संतोशाचो आनी संभ्रमांचो आमकां मात न्ही सगळ्या संवसाराक. आतां संतोश आमी करयेत तें कित्याक म्हळ्यार आतां 25 तारीख न्हय जाल्यार देव मनीस जावन एक ना एक दीस देव लागीं देवो ना वय की न्हय. त्या खातीर आमी संतोश खंडीत करयेत. कित्याक म्हळ्यार देव मनीस जावन आयला, जावंक पुरो 25 तारीख न्हय. आमचो देव जल्माता गी, देव जल्मा लागी आमी आयकोवया 25 तारखेर तो जल्माता गी ना गी. कित्याक म्हळ्यार एक हप्त्या पयलें पाद्र्याबान आमकां देवाचें उतर दिलां न्ही गी. तुमी कितलेय बरे गर्दनाचे गोटे करा, सोबाया, कितले नेकेत्र दवरा, लायटींग करा, तो परत जल्माना. ह्या पयलो तो जल्मो ना म्हणून आमी आयकोवया. मिका बुका वचोर 5 दुसरी वळ कितें म्हणटा. मिका चॅप्टर 5:2 आयकोवया. अरे सॉरी, एक वळ वास तांतू वयली वळ वास. पूण तूं बेथलेहेम एफ्राता जुदाच्या कुळयामध्ये तूं भोव ल्हान, तरी इस्रायलाचे राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो. ताचो आरंभ न्हय आतांचो, ताचो आरंभ न्हय आतांचो, बगार भोव पुर्विल्ल्या काळांचो. भोव पुर्विल्या काळांचो. आमकां पाद्र्याबान उतार काण दिला सकाळी वय मू. अब्राम आसच्या आदींच हांव आसा. हिंदेंत अनंतकालीन का परमेश्वर या सनातन परमेश्वर म्हणटात. तो हर एक वर्सा जल्माता गी. तो जल्माना मोगाळ भाव भयणीनो. तो आदीं तावन आसा, अनादी काळाचो. आमी होडोन सांगलें न्ही गी शब्द वय मू. वेळा काळा पयले शब्द आसलो, शब्द देवा सव्यास आनी तो शब्दूच वेळा काळा पयलेंच कांयच ना त्या वेळार तो आसलो. आतां ताचो आरंभ न्हय आतांचो आनी तो जल्माला न्हय. हाज्या पयलीं आमी आयकलां तो बापातान उपजला म्हणून मोगाळ भाव भयणीनो. आमी आयकलां हें सगळें. तरी 25 तारीख खंय तावन आयली. हे क्रिस्मस ह्या 25 तारीख खंय तावन आयली म्हणल्यार हें बायबला तावनूच आयलां. ही 25 तारीख आसा पळया बायबल तावनूच आयला. कशी आयला? दुसऱ्या शतमानांत मक्काबेवांच्या काळार मोगाळ भाव भयणीनो दुस्मानांनी जेरुजलेमाक वेडो घाल्लो. आनी वेडो घाल्ल्या वेळार ते सियोन दोंगर ताणें मस्तिलो. ते जेरुजलेमचें मंदीर कितें केलें? नाश केलें. नाश करून ते गेले. आनी त्या वेळार थंय सिमाव आनी ताजे भाव आसले
तेणी त्याच दिसा केदारा त्या दुस्मानांनी जैत वेल्ल्यान त्याच दिसा झूज करून तांकां सलवून परत्यान तें मंदीर ते उबारतात आनी देवाक महिमा दितात. आमी आयकुया थंय तावन ते 25 तारीख आयली मक्का बेवांचो बूक अवस्वर 4 ओळ 5259 आमी आयकुया. वन मक्का बेवांचें पयलें पुस्तक अवस्वर 4 ओळ 5259 आयकुया आमी. 148व्या वर्सा म्हणजे 148 या दुसऱ्या शतमान म्हणून आमी दुसऱ्या शतमानांत 9व्या महिन्याच्या म्हणजे किसलेव महिन्याच्या किसमिसा न्ही खंयचो म्हयनो आतां नताल म्हणून तुमी किसमिसा म्हणून किसलेव म्हयन्याच्या 25व्या दिसा सकाळी फुडें ते उठले आनी आपणे बांदिल्ले ते नवे होम बलयेचे वेदीचेर तांणी नियमानुसार बली पेटयली. आतां किसलेव म्हयनो खंयचो म्हळ्यार ते मूळ पाठ सकयल मूळ पाठ दिला पळय थंय वास थंय सांगता ते मूळ पाठ वाचून 148व्या वर्सा 9व्या महिन्याच्या 25व्या दिसा क्रिपू डिसेंबर पळय न्ही खंय तावन क्रिसमस सुरू जाल्लें पळय दुसऱ्या शतमानांत. आतां थंय तावन आतां मुखार वास परत्यान सांगता ते परत्यान मुखार सांगता वास. ज्या दिसा आनी जे घडये परक्या राष्ट्रांनी वेदी अपवित्र केल्ली पळया त्याच दिसा 25 तारखेर दुस्मानांनी वेदी कितें केली अपवित्र केल्ली सियोनाचो दोंगर मस्तिल्लो देवाळ नाश केल्ले त्याच दिसा झूज जिखून परत्यान ते त्याच दिसा डिसेंबराची 25 तारीख थंय जावन वास. त्या दिसा आनी ते घडये ताणे गितांच्या आनी विणयांच्या पिरलोकांच्या आनी कासाळ्यांच्या नादाक तिचे समर्पण केले. कासाळी पिरलोक आज आयकला मग तुम्ही मुखार वचा. सर्व लोकांन साश्टांग सरपटून आपणाक जैत लाभल्ल्या सर्गाचे आराधन केले आनी ताची स्तुती केली. तांणी 8 दीस पर्यंत वेदीचे समर्पण संभ्रमले आनी तिचेर होम शांती आनी अर्गां बलयो भेटयल्यो. तांणी मंदिराचो मुखलो भाग भांगाराच्या मुकोटांनी आनी थालींनी सुरंगारायल्यो. तांणी यासकांच्या कुडाचे दारवंत सारके केले आनी दारां बसयली. लोक व्हड संतोषान भरलो कित्याक परक्या राष्ट्रांनी हाडल्लो कळंक आतां काडून उडयलो. वेदीच्या समर्पणाचे दीस किसलेव महिन्याच्या परत्यान किसलेव महिन्याच्या म्हणजे डिसेंबराच्या 25व्या दिसा 25 तारखेच्या दिसा थावन 8 दीस पर्यंत व्हड संतोषान आनी उल्हासान संभ्रमूंक जाय म्हूण जुदासान ताच्या भावांनी आनी इस्रायलाच्या सगळ्या समुदायान निर्णय केलो. ही 25 तारीख आमकां कित्याक दुस्मानाचेर आमी जैत वेला मंदीर नव्यान बांदलां म्हणून हें कितें करीजे हे दीस फेस्ताचे आचरण करीजे म्हणून मुखार आयलें. एक रिवाज ती मुखार आयली थोड्या शतमाना पयलें ताका आनी एक नांव दिलें जेजू क्रिस्ताचो जल्म म्हणून. हें नांव कितें केलें ताणें इल्लेशें बदलिलें देखून मोगाळ भावनी 25 तारीख आयला बायबलां थावनूच थंय थावनूच आयला पूण जेजू जल्मोंक मात्र तो जल्मालो दीस मात्र न्हय. देखून ताणी तो मक्का बेवाच्या काळार सिमावन आनी ताच्या भावान दुस्मानाचेर जैत वेल्ल्याक ते आचरण जैताचो ताणें आचरण केल्लो आनी ती रिवाज जावन हांगा आयली संवसारांत. पूण आमकां हो दीस या तें गरजगी आमकां गरजगी तो वेळ गरजगी आमकां कितें गरज कितें सकाळीं जावन तुमी कितें आयकून आसात जिविताचो शब्द देवाचें उतार आमकां गरज मोगाळ भाव भयणीनो. देखून आज आमी आतां शिकवण आयकुया जॅकोबातावन आयिल्लें नेकेत्र. कोणातावन आयिल्लें नेकेत्र? जॅकोबातावन आयिल्लें नेकेत्र. आज संवसारांतल्या घरांनी ते नेकेत्र दवरून लायटींग करन तसो देव म्हूण मानतात ते नेकेत्रगी या दुसरे नेकेत्रगी आमी पळोवया. आमी आयकुया माथ्या वाचला वस्वर 2 दुसरी वळ कितें म्हणटा. मॅथ्यू चॅप्टर 2:2 आमी आयकुया कितें म्हणटा. जेजू जुदेया प्रांताच्या बेथलेहेम शहरांत जल्मलो. तवळ हेरोद राजवट चलयतलो. जेजू जल्मल्या उपरांत उदें दितावन थोडे ज्योतिश जेरुसलेमात घेवन विचारूंक लागले जुदेवाचो राय संवच्याक जल्माला तो भुरगो खंय आसा. उदेल्लें तें ताचें नेकेत्र आमी देखलें आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हूण आयल्या. पळया मोगाळ भावभयणी त्या तेगा रायांनी या ज्योतिशांनी नेकेत्र पळयलें वय मो
ते नेकेत्र पळोवन ते संतोष पावनात नेकेत्राक ताणी देव करूं ना नेकेत्र पळयले आतां नेकेत्र देव म्हूण ताणी थंयच रावनात नेकेत्र सोडलें आनी ते कोणाक नमस्कार करूंक गेले येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया या आमी आनी एकांतर म्हणटा न्ही नमस्कार महिमा सर्पद्वेदारा नमस्कार महिमा सर्पद्वे या अनेक अंतर आसा अर्गां तुका बापा अर्गां तुका पुता अर्गां तुका पवित्रात्म्या सस्नांच्या सस्नांक अर्गां तुका बापा अर्गां तुका पुता अर्गां तुका पवित्रात्म्या नमस्कार महिमा नमस्कार महिमा नमस्कार महिमा नमस्कार खाली नेकेत्र पळोवन ते संतोष पावले गी ना नेकेत्र लगीच रावनात त्या जेजूक पळोवंक जेजूक आयकूंक जेजूक मेळूंक जेजूक नमस्कार करूंक ते गेले आज तुज्या आनी म्हज्या काळजांचो हो उद्देश आसूंक जाय तुमी बायलो संवसार पळया नेकेत्र पळोवन नेकेत्र देव म्हणून ताका लायटींग करून स्वभाव ना कितलो लोक त्या नेकेत्रा थंयच संतोष पावोन आसा गी ना नेकेत्रा थंयच संतोष पावोन आसा हांव पळयतां म्हज्या गांवांत ना एक आयताराच्या मिसाक वचनात ना खंय रेतेरेक वचनात ना खंय ते मागण्याक वचनात डिसेंबर म्हयनो आयलो म्हणटना ना तें घरा बागेल नितळ ना तें आंगण नितळ ना कांय ना एक लायट घालो एक स्टार घाले ते घरा बागेल म्हणे पळयल्यार पेटे वयल्याक न्हिदचे ना ते तशें आसा ती घरा बागलां ना ते देवा थंय ना ते खंय पळया व्हडोली पाद्र्याबान सांगलें आमकां एक नेकेत्र उमकळ लावन एक लायट घालचें बारीक सलीस वय मो सलीस सगळीं करतात पूण हांगा येवन 8 तावन 4 वरां पर्यंत त्या सोम्याक आयकोवचें मेळचें आनी जाणा जावचें हें कश्ट मोगाळ भाव भयण्यानो संवसारान कितें सलीस आसा तें धरलां आमी कितें कश्ट आसा तें धरलां संवसारान कितें धरलां एक बायल्यान नेकेत्र घालना चायनाचे 2 लायट धरूंक बारीक सलीस ते कोणेंय करियत सगळ्यांक करूंक जाता पूण हांगा 8 वरां बसूंक आयकूंक स्तुती करूंक महिमा दिवंक हें कोणायकी जायना हें कश्टांचें आज आमी विंचून काडलां त्या ज्योतिशांत हांव शिकाजे त्या रायांत हांव शिकाजे खाली नेकेत्र पळोवन ते संतोष पावनात त्या सोम्याक मेळाजे आमी तेका अंतर म्हणटा न्ही जेजूक मेळोवंक जाय जेजूक आयकूंक जाय जेजूक पळोवंक जाय जेजूक निंगी कितलोसो लोक खाली नेकेत्र पळोवन नेकेत्र दवरून ताकाच सोबवन तसो देव म्हणून संतोष पावून आसा पूण ह्या तेगा रायांनी ज्योतिशांनी अशें करूं ना ताका पळयजे ताका मेळाजे ताका आयकाजे कित्याक खरी शांती खरेंच समाधान खरो संतोष खरी जाणवाय ताका मेळटाना ताका आयकताना ताका पळयताना ताका पटलून धरतना मोगाळ भाव भयण्यानो आमी आयकुया ह्या नेकेत्राचो उल्लेख न्हय आतां पुर्वजांच्या काळार तावन जायत्या शतमानां आदींचो आसा आमी आयकुया गणनशास्त्र अवस्वर 24:17 ओळ आमी आयकुया नंबर्स चॅप्टर 24:17 वाच चीत दिया उतरांक ते आज जल्म मारले न्हय ह्या 2000 वर्सां पयलें जल्म मारले न्हय चीत दिया उतरांक हांव ताका पळयतां पूण न्हय आतां पळया हांव ताका पळयतां पूण न्हय आतां तो म्हाका दिसता पूण न्हय लागीं तो म्हाका दिसता न्हय लागीं जाकोबांत हांव एक नेकेत्र मुखार येतलें जाकोबांत हांव एक नेकेत्र मुखार येतलें इस्रायेलांत हांव एक बेतकाटी वयर येतली इस्रायेलांत हांव एक अधिकाराचे पदवेची बेतकाटी वयर येतली ती पूड करतली मोआबाच्या कपलाची आनी सेताच्या पुतांच्या कट्ट्यांची पळया आतांच्या काळार कसो संवसारांत लोक आसा पळया पयल्याच्या काळार तसोच लोक आसलो कित्याक म्हळ्यार ते सकयल मूळ पाठ बरयलां तें आयकुया तांकां देव कोण पळया आदल्या काळाचो देव कोण तो मूळ पाठ बरयला ते वास 24:17 नेकेत्र पुरातन काळार नेकेत्र एक देव म्हूण लेखतले पळया न्ही पुरातन काळाचो देव कोण नेकेत्रच तांकां एक देव पुरातन काळाक सोडया आतांच्या काळाचो लोक कोण गी आतांच्या काळाचो लोकाचो देव कोण आमचो न्हय आमी त्या जिवंत सम्याक पळोवंक मेळोवंक आयकूंक ताच्या पांयां तळ आयल्या पूण संवसाराचो देव कोण
नेकेत्र सदेव तकाच देव करून घेतलो. आयच्या वाचपांत आमी आयकले न्ही की जाच्या मरीपाताचो संसार उत्पन्न जालो ताका तो संसार वळखोंक ना. संसारांतले वस्तू नेकेत्रां सूर्य चंद्रीम धरून घेवन तेच देव म्हणून सांगून ते रावले म्हणटा. आतां परत्यान ती वळ वाच आनी एक पटे वाच तातूंत एक सत आसा मोठ्यान आमी आयकून या. परत्यान वाच. हांव ताका पळयता पूण न्हय आतां, तो म्हाका दिसता पूण न्हय लागीं. जाकोबातावन एक नेकेत्र मुखार येतलें, इस्रायेलातावन एक बेतकाटी वयर येतली. ती पूड करतली मोवाबाच्या कपालाची आनी सेताच्या पुतांच्या कट्ट्यांची. सेताच्या पुताच्या कट्ट्यांची. व सेत म्हणल्यार कोण मोगाळ भाव भयणानो. ह्या विशयांत इल्लेशें आमी गुंडायेक या मोठ्यान वयता. मोठ्यान आमी या ह्या बायबलाच्या सुरवेर कितें घडलें थंय आमी गेल्यार मात्र ह्या संततीचो एक सारको नियाळ आमकां मेळटा. ही कशी जाकोबातावन ती आयिल्ली म्हणून आमी जाणाव. सरस्वरा देवान पयलें कोणाक रचयल्लें? आदामाक आनी एवेक. ती पत्कान पडली वय मू. पत्कान पडल्या उपरांत आनी कोणें तांकां पत्कान घालें? सैतानान तांकां नाडलें आनी सैतानान तांकां पत्कान घालें. पत्कान पडल्या उपरांत देव सैतानाक कितें म्हणटा आमी आयकोवया. उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 3 14 आनी 15 वाच. तुवें अशें केलें देखून कितें म्हणटा पळया देव. तवळ सर्वेस्परा देवान सर्पाक म्हणलें, तुवें अशें केलें देखून सर्व जानवरां आनी मनशाती मदें तूं शिराप पडलेलो जावं. तुज्या पोटाचेर तूं सरतलोय आनी सगळ्या तुज्या जिवितांत धूळ तूं खातलोय. मुखार. तुझे आनी स्त्रिये मदें, तुझे संतती आनी तिचे संतती मदें दुस्मानकाय हांव घालतलो आनी तिची संतत तुझे मस्तक चिंचतली. पळया न्ही गी. एक सर्पाची संतत आनी एक कोणाची संतत? स्त्रियेची संतत. आतां सर्पान अशें केलें देखून देवाच्या मनशाक देवातान पयस केलें पत्कान घालें देखून देव कितें म्हणटा? तुजी संतत मस्तूंक आनीक संतत येतली म्हणून. आतां सैतान कितें चिंता? आतां थोड्या तेंपा उपरांत कांय आदावन येवे लागीं एकवट केलो वय मू. एकवटलो. ताका कोण जल्मालो? पयलो कायन जल्मालो, मागीर अबेल जल्मालो. आतां सैतानान कितें चिंतलें? ही म्हाका मस्तूंची संतत कायनातावनूच येतली म्हण ताणें चिंतलें. आनी कायनाक भितर तो रिगलो आनी कितें केलें? कायनाक देवाचेर उपराट अशें केलें आनी ताच्याच भावाची खून करीशें केलें वय मू. आतां आदावचो एक पूत मेलो आनी एक पूत देवाचो शिराप पडोवन कितें जालो? पयस गेलो. आतां ही संतत खंय उरली? संतत कशी तावन येतली? आतां दोनी पूत गेले, संतत येवना. मागीर इल्ले मुखार आमी पळयल्यार उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 4:25 वळ आमी आयकोवया. आदावन परत्यान आपल्या स्त्रिये लागीं एकवट केलो आनी शेत जल्मालो म्हणटा. परत्यांनी संतत दिसून येता मुखार. आदावन परतून आपले बायले कडेन एकवट केलो. जेनेसीस चॅप्टर 4:25. आनी ती एका चरक्या भुरग्याक प्रसूत जाली. तिणें ताका सेत म्हूण नांव दिलें. कितें नांव दिलें? सेत म्हूण नांव. आतां परत्यान देवाची स्त्रियेची संतत ह्या शेता मुखांतर दिसून आयिल्ली. आतां तुमी जाणात हो सेत कोणाचो पुर्वज? हो तेराचो पुर्वज. तेरा कोण? अब्रामाचो बापय. आतां परत्यान ही संतत अब्रामांतावन दिसून येता. आमी आयकोवया उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 15:5 वळ. परत्यान सरस्वर देवेक प्रवाद करता ही स्त्रियेची संतत अब्रामांतावन येतली म्हणून. जेनेसीस चॅप्टर 15:5 वाच. उपरांत सर्वेस्पर ताका भायर आपोवन व्हरून सांगी लागलो, मळबाक दिश्ट लाय आनी तुज्यान तांगता जाल्यार नेकेत्रां मेस. आनी फुडें उलोवन ताणें म्हणलें, हेच परी तुजी संतत जातली. हेच बरी तुजी. आतां परत्यांनी संतत आमकां दिसूंक आयली, उक्ती जाली. आतां तुमी जाणात अब्रामांतावन कोण आयलो? इजाक आयलो. इजाकांतावन कोण आयलो? जाकोब आयलो. जाकोबांतावन 12 पूत 12 कुळयो वय मू. पूण आतां सैतानाक परत्यान कळीत जालें. ही संतती विशयान कळीत जाताना हो सैतान कितें करता? ह्या जाकोबाच्या 12 पिळग्यांक देवा विरोध वचून मुर्ती पुजा करून आनी कितें देवाक मानवंतांतलीं कार्यां करून देवान तांचेर शिक्षा घालीशें, शिक्षा म्हळ्यार बगीशें करीता. आनी तुमी जाणात हो सैतान फाराव्या भितर रिकता. इजिप्ताचो रायकोण फाराव्या भितर रिकोन ही सगळी संतत नाश करूंक पळयता. 12 कुळयो तो नाश करूंक पळयता. कित्याक? ही स्त्रियेची संतत येवंक नजो म्हणच्या खातीर. पूण मैजे मुखांतर सरस्पर देव ह्या संततीच्या आदाराक येता. जायत्यांक तो मान काडटा वय मू. त्या थंय गुलामपणांत जायतीं मरोन पडटात पूण थोडीं वाचतात. थोड्यांत जाकोब एकलो वय मू.
व जाकोब निमाणे मरतना अनेक प्रवाद करता ही संतत परत्यान दिसून येता सैतानान कितल्या नाश केला रे करूंक जावना आमी आयकूया उत्पत्तीचो बुक अवस्वर 40 आणि 9 10 वळ परत्यांनी संतत दिसून येता जाकोब एक प्रवाद कर मरता मरच्या वेळार कितें प्रवाद करता आयकूया जेनेसीस चॅप्टर 49 वर्स 10 वाच रायाल दांडो जुदांतावन पयस वेसोना आनी ताच्या पांयां मदली पदवेची बेत काटी ताचो एकलो अधिकार चलोवपी येसर आनी राष्ट्रां जातली ताका विधेय आता परत्यान ही संतत दिसून आयली कितें म्हणटा कोणातावन येतली जुदा कुळयेतावन जुदातावन येतली म्हणटा आता सैतानाक आनी एक क्लू मेळ्ळो परत्यांनी संतत जुदातावन येतली म्हणटाना वो सैतान कितें करता ह्या जुदाच्या पाट्याक लागता कोणाच्या पाटी लागता जुदाच्या पाटी लागता आनी ह्या जुदाक नाश करूंक पळयता उपरांत तुमी उत्पत्तीचो बुक अवस्वर 30 आणि 8 वर्स जेनेसीस चॅप्टर 38 वर्स ते तुम्ही घरा वचून वाचा तो अवस्वर ते मोठ्यान आमी चिंतून आयकून पळोवया जेनेसीस चॅप्टर 38 काडा ह्या अवस्वरांत आसा थंय जुदाक 3 पूत आसतात कितले पूत 3 पूत पूण तिनूय पूत सैतान तांच्या भितर रिगोवन तांची चाल खोटी करून सरेस्परा देवाचो शिराप तांचेर पडोवन तेगांकी तांकां संतत जायनातल्या बरी करता ही संतत येवंकूच सोडिना सैतान कितलें जुस्ता गे म्हणल्यार ती संतत उपजोंकूच सोडिना निमाणें कितें जाता की म्हणल्यार हे जुदाचे तेगी पूत कितें जातात मरतात ताजी जुदाची एक सून आसली कोण तामार आतां ती सून म्हण ताका कळीत ना आनी दादले कोणीय ना सोदोम गोमोराचो नाश जावन दादले कितें जालात पुरा अंतरल्यात ताचो मांव एकलोच आसा आतां 16वी वळ वास तातूंच 38 आणि 16 वास उत्पत्तीचो बूक 16 तो तिचे लागीं गेलो ती आपली सून म्हूण ताका कळीत नासली पळया तो आपल्याच सुने लागीं कुडीचो एक वड जोडटा पूण सून म्हण तिका ताका कळीत ना पूण तामाराक कळीत आसा तामाराक कितें कळीत आसा की म्हळ्यार ही देवान संतत बसयला जुदातावन ती संतत ताजे तावन येता रायाळ दांडो ताजे लागीं आसा अधिकार ताजे लागीं आसा म्हूण कोणाक कळीत आसा तामाराक कळीत आसा पूण जुदाक ती आपली सून म्हणून कळीत ना कुडीचो एक वड जोडतात ताका डब्बल पूत जल्मतात जवळे पूत जल्मतात तातूंत 29 आणि 30 वास पूण ताणें आपलो हात भितर वडलो आनी ताचो भाव पयलो भुंय पडलो देखून तिणें म्हणलें कसलें चिरप तुवें तुजे पासत केलें देखून ताका पेरेस म्हूण नांव दवरलें एकल्याक पेरेज म्हूण नांव दवरलें उपरांत ताचो भाव जल्मलो आनी ताका जेरा म्हूण नांव दवरलें पळया आपल्याच सुने लागीं एक वड कर्ण अया माय आनी सून मांव आनी सून वय मू पळया दोग पूत जल्मतात पेरेज पयलो मागीरचो कोण जेरा ओ पेरेज कोण ओ पेरेज पुर्वज बोवाजाचो बोवाज कोण बोवाज पुर्वज जेस्सेचो जेस्से कोण दाविदाचो बापय ही संतत आतां परत्यान दाविदातावन येता म्हण सरेस्पर देव तें उल्लेख करता आमी आयकूया धर्मताची कृत्यां अवस्वर 13 22 वळ आतां दावीद सरेस्पराक मानवता आनी कितें सांगता आयकूया एक्ट चॅप्टर 13 वर्स 22 वास उपरांत देवान ताका सांडलो आनी दाविदाक तांचो रायकन उबारलो ताचे विशान साक्ष दिवन देवान म्हणलें ताचे विशान साक्ष दिवन देवान म्हणलें येसेचो पूत दावीद म्हज्या माना सांगडो म्हाका मेळ्ळा सर्व म्हज्यो अपेक्षा तो जारी करतलो पळया परत्यांनी संतत दिसून आयली कोणा जावन दाविदा मुखांतर तुमी जाणात दाविदाक सरेस्परा देवान राय म्हूण अभिषेक केल्या उपरांत वो सैतान सावलो भितर रिगता सावलो राया भितर रिगून कोणाक नाश करूंक पळयता दाविदाक कितले नाश करूंक पळयल्यार ताका नाश करूंक जायना कित्याक सरेस्पर कोणा सांगता आसलो दावीद राया सांगता रावण ती संतत येशें करता आनी ती संतत आमकां मुखार दिसता माते वाचवांजेला वस्वर 1 वळ 1 तावन 5 आयकूया जिविताच्या बुकार तामाराचें जुदाचें पेरेजाचें जेराचें कशें ह्या संततीन जेजूच्या वंशावळींत तांची नांवां आयलीं पळया मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 1 to 5 वास जेजू क्रिस्ताची वंशावळ ही तो पूत दाविदाचो तो पूत अब्रामाचो पळया वो नवो सल्लो सुरू जाता देवाच्या नांवान न्ही नवो सल्लो सुरू जाता जेजू क्रिस्ताच्या नांवांनी न्ही नवो सल्लो सुरू कोणाच्या नांवान जाता अब्रामाच्या नांवान जाता अब्रामाच्या नांवान नवो सल्लो सुरू जाता कित्याक तुमी जायत्या फावटी जाणात देव सगळ्या पवित्र बायबलांत देवान ताची वळख दितना पयलें देवाचें नांव सांगलां की अब्रामाचें नांव मुखार दवरलां पयलें देवान ताजें नांव सांगना हांव देव अब्रामाचो हांव देव इसाकाचो आनी हांव देव नवो सल्लो कोणातावन सुरू जाता अब्रामातावन सुरू जाता मोकळ बाबडीनो
पयले अब्रामांतान दाविदा पर्यंत 14 संतत्यो तेतूं तामार जुदा आनी कोण जेरा पेरेज आयले 1 to 5 पर्यंत वाचून काड 1 to 5 वाच तो पूत दावीद असो हा. तो पूत अब्राम असो अब्राम इसाक असो बापय इसाक जाकोब असो आणि जाकोब जुदा असो आणि ताच्या भावांचो बापय जुदा फेरेस असो आणि जेरा असो बापय पळया पेरेज आनी जेरा कशे आयले पळया हा तामर तांची आवय तामार तांची आवय फेरेस हेस्रोन असो आणि हेस्रोन आराम असो बापय हा. आराम अमिनादाब असो आणि अमिनादाब नाआसोन असो आणि नाआसोन सल्मोन असो बापय सल्मोन बोआज असो बापय हा. राहब ताची आवय हा. बोआज ओवेद असो बापय हा. रूत ताची आवय ओवेद येस्सेसो आणि येस्से दावीद रायसो बापय पळया मोगाळ भाव भयण्यानो सर्पान कितली स्त्रियेची संतत नाश करूंक पळयल्यार ती नाश करूंक जावना आनी जायना केदाळारी नाश करूंक जायना आतां अब्रामाचेर इतलें अब्रामाक इतलो देवान मान दिवंक न्ही देवान ताका इतलें व्हडलें एक कार्य ताच्या मुखार करूंक कारण कितें आमी आयकोवया उत्पत्तीचो बूक वस्वर 12 वळी 1 to 3 वाच जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 1 to 3 कित्याक अब्रामाक असले एक आशिर्वाद देव बसयता कित्याक तो बसयता आमी आयकोवया सर्वेस्परान अब्रामाक म्हणलें हा. तुझ्या देशांतलो तुझ्या 10 गोत्र्यां मदलो आनी तुझ्या बापयच्या घरांतलो भायर सर हा. आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वस हा. हांव तुजे तावन एक व्हड परसा उपसयतलो हा. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो हा. आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांवूय आशिर्वाद घालतलो तुजेर शिराप घालतल्यांचेर हांवूय शिराप घालतलो संवसाराची सर्व राष्ट्रां तुजे उद्देशी आपणाचेर आशिर्वाद मागतली पळय न्ही कसली एक बसवणी कसले एक आशिर्वाद ताका वयमू कारण कितें आसलें आशिर्वाद दिवंक ह्या ताणें जोडूंक आमी आयकोवया उत्पत्तीचो बूक वस्वर 12 18 वळ वाच जेनेसीस चॅप्टर 22 वर्स 18 वाच कित्याक कसलो आशिर्वाद ताका तुवें म्हजी आज्ञा पाळली देखून तुवें म्हजी आज्ञा पाळली देखून तुजे संतती वरवीं संवसाराच्या राष्ट्रांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो आतां मोगाळ भावा भयणीनो तुजेर आनी म्हजेर आशिर्वाद पडचो केदाळा म्हण एक आमकां कळीत जाता की जायना केदाळा तुजेर आनी म्हजेर आशिर्वाद पडटा देवाची आज्ञा पाळतना ताज्या उतरांक आमी विधेय जाताना खलती जावन ताका सोदून येताना खलती जावन ताच्या पांयां तळा ताका दिनवाशी जाताना आमकां कितें मेळटा आशिर्वाद मेळटा नेकेत्र घाल्ल्या वरवीं आशिर्वाद लायटींग केल्ल्या वरवीं पेंटींग केल्ल्या वरवीं आशिर्वाद ना मोगाळ भावा भयण्यानो आमी देवाची आज्ञा खलती जावन पाळतना ताजो आशिर्वाद आसा अब्रामाक बापायचें घर सोड ग्रेस्काय सोड म्हळ्यार तक्षण तो गेलो की वचोना आनी कितें ताणें पाळलें तातूंत 15 to 17 वाच तातूंच 15 to 17 वाच सर्वेस्पराच्या दुतान सर्गार तावन दुसरे पावटी अब्रामाक उलो करून म्हणलें म्हज्याच नांवान हांव सपूत दिता अशें उलयता सर्वेस्पर तुवें हें केलें देखून आनी तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक तूं पाटी सरलो नाय देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो कोण देवाक वळख घाला पळय कोणी देवाक वळख घाला जाल्यार ताका एक कळीत आसता परमेश्वर कभी भी देने वाला है कभी भी वो लेने वाला नहीं है अब्राम देवाक वळख घालो देखून ताका देवा विशयात एक सत कळीत आसलें वो दिवचो देव वो केदाळारी घेवचो देव हें एक उगडास दवरा कोणाक देवाची वळख जाला मोगाळ बाबडीनो तो चिंता देव केदाळारी घेना तो दिवचो देव केन्नाय म्हज्या पुताक घेना म्हण अब्रामाक कळीत आसलें आनी ताजी आज्ञा पाळूंक तो कांयच फाटीं फुडें ताणें पळोवंकूच ना कांयच ताका खंत ना आनी मुखार वास आनी मळबा वयल्या नेकेत्रां बरी मळबा वयल्या नेकेत्रां बरी आनी दर्याचे वेळेर असलेले रेंवे बरी तुजी संतत हांव वाडयतलो 2 आशिर्वाद हांगा बसयता एक सर्गींचे आशिर्वाद आत्मीक आशिर्वाद बसयता आनी एक भुमींचे ह्या पृथ्वेचे आशिर्वाद तो बसयता पळया पयले आशिर्वाद कोणाक मेळटा ते पयले आशिर्वाद सर्गींचे आत्मीक आशिर्वाद ताज्या आत्मीक पुता इसाकाक मेळटा आमी आयकोवया जेनेसीस चॅप्टर 26 वर्स 4 वाच उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 20 आनी 34 वळ वाच मळबाच्या नेकेत्रां बरी तुजी संतत हांव वाडयतलो मळबाच्या नेकेत्रां बरी तुजी संतत हांव वाडयतलो आनी हो देश हांव तांकां दितलो हे आशिर्वाद कोणाक बसयता
ताज्या आत्मीक पुताक इसाकाक तें बसयता मळबा वयल्यान एकेद्रा सर्गींचे आशिर्वाद इसाकाक बसयता. आतां प्रथमेचे भुमीचे आशिर्वाद तो जाकोबाक बसयता. तातूंच वाच जेनेसीस 28 वर्स 14 वाच. उत्पत्ती 20:8 14 वेळ आमी आयकुया. भुमीचे प्रथमेचे आशिर्वाद तो जाकोबाच्या कुळयेक बसयता. धरणीर असलेले धुळीचे कणापरी धरणीर असलेल्या धुळीच्या खणापरी तुझी संतत वाढतली तुझी संतत वाढतेली आणि तू अस्तमतेक आणि उदेंतीक उत्तरेक आणि दक्षिणेक विस्तारतलोय. हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां पाद्र्याबान सांगलें तुमी आयकलां न्ही की 2050 इस्वेंत आमी क्रिस्तांवां मस्त उणें आसतलीं हिंदुवांची उणें आसतली. व्हडली संख्या कोणाची जातली? तांची जातली. कोणाची? आमच्या मुस्लीम भाव भयण्यांची. ती संख्येन ती वाडोवन वेतली. ती वाडोवनूच आसात. एक दीस तांची चडच जावची आसा. कित्याक तांकां भुमीचे आशिर्वाद तांकां दिला. तुका आनी म्हाका आमकां भुमीचे आशिर्वाद दिवना, आमकां सर्गींचे आशिर्वाद दिला. आमकां रस्ताना कशें रसला न्ही हांवें फुडें शिकोवणें सांगिल्लें. आमकां रस्ताना कशें रसला निट्ट उबें रावन वयर पळोवंक वय मू दुकराक कशें रसला. आमकां केन्नाय सकयल पळोवंक कशें रसूं ना ताणें. आमकां कशें रसला? अशें रसला. ह्या संवसारान आमकां इल्लें आमाल करून दवरला. संवसारान कितें केलां? आमकां इल्लें आमालान दवरलां. ह्या आमाला वरवीं आमकां कळीत जायना कितें की म्हणून. देखून आमी इल्लें सकयल पळयता. एकलो म्हज्या बरें टायट पियोन नाकबर्न पियोन वेतलो खंय सोलोन वेतलो तेलवून एका जाग्यार मोर्न घेवन आसलें. मोर्न मोहन व्हरताले. मोड्या समजता मग डेड बॉडी. वो तेलवालो गेलो वचून त्या मोर्नाकच चापतालो. पेटयेकच चापतालो. पेटी 5 फीट उतीशीर वचून पडली. 4 जाणांच्या कांद्यार आशिल्ली. बडा बडयले हाका सगळ्यांनी बडा बडयले. आतां सांगा कोणें बडयले? जिवाल्ल्यानी. आतां मोड्यान उठोवन बडयले म्हणजे जिदिनाका तुमी. जिवाल्ल्यानी ताका बडयलें. त्या देळा वो उबे रावलो आनी तांकां विचारलें तुमी कित्याक मारलें म्हाका? मारलें कित्याक? कारण कितें? ताणी म्हणलें तें मोडें तुवें लोटून घालें. इतलो पियेलाय नाकभर पियेला मोडें तुवें लोटून घालें. 5 फीट मोडें पयस पडलें. मोडें लोटल्लें न्ही मू. मोडें पडलें मू. कोणें मारिजी? तुमी कित्याक मारतात? मारिजे कोणें? तो मारूं दी. तो उठोवन दी. तुमी कित्याक नेतागिरी करतात? अशें आमी एक इल्लेशें आमालार आमकां कळीत जायना. मोगळा भोबणीनो आमकां भुमीचे खंयचे आशिर्वाद आमकां दिवना. थंय जागो आसा हांगा बिल्डींग आसा हांवें इतलें केलें आमचें आशिर्वाद न्हय. आमकां इजाकाचे आशिर्वाद आत्मीक संततीचे सर्गींचे आत्मीक आशिर्वाद तूं आनी हांव कानान देशाचे न्हय. तूं आनी हांव आमी सर्गींचे नागरीक. गलातकारांक बरयलें पत्र वस्वर 4:21-20 आमी आयकुया कितें म्हणटा. गलेशियन चॅप्टर 4 वर्स 21 to 29 थंयसर सांगता आमी जेरुजालेमांतल्यान आयिल्ली संतत न्हय सकयली आमी. आयका थंय. नियमशास्त्रा जियोंक आशेतल्यानो सांगा म्हाका नियमशास्त्र कितें म्हणटा तें तुमी आयकोंक नावे. तांतू अशें बरोवन आसा अब्रामाक आसले 2 पूत. एकल्याची आवय गुलाम चेडू दुसऱ्याची आवय स्वतंत्र स्त्री. गुलाम चेडवोचो पूत सैबा प्रकार सलमल्लो. स्वतंत्र स्त्रियेचो पूत देवाचे बसवणेचो फोळ जावन सलमल्लो. हे संगतीन एक प्रतिरूप आटापून आसा. ही दोगां 2 सोल्ल्याची रुपां. सिनाय पर्वता वयर केल्ल्या सोल्ल्याचे रूप आगार. गुलामपणी आसा जाल्ल्या भुरग्यांक जल्म दितलेचे रूप ती. अरबिस्तानांतलो सिनाय पर्वत म्हणल्यार आतांचे जेरुसलेम शहर. हे आपल्या भुरग्यां सवय आतां गुलामपणांत आसा. पूण सर्गींच्या जेरुसलेम म्हणल्यार सर्गींचे जेरुसलेम म्हणल्यार स्वतंत्र स्त्री. ते शहर आमची आवय. पवित्र पुस्तके अशें बरोवन आसा संतोष पावा तूं वांज स्त्रिये. एकी भुरग्याक जल्म दिवंक नासलेले. उल्हासाची हाक मार येणो नासलेले. कित्याक दादल्या सांगाता जियेतले स्त्रिये प्रास दादल्यान सोडलेले भुरगीं चड. तुम्ही भावा भयणीनो इसाका बरी बसवणेचो फोळ जावन जल्मल्यात. आमी कितें जावन आसा? इसाका बरी आत्मीक संतत आत्मीक आशिर्वादात जोडलेली बसवणेची फोळ जावन आमी जल्माल्ली. तरी पूण जशे तवळ सैबा प्रमाणे जल्मल्लो पूत आत्म्या प्रमाणे जल्मल्ल्या पुताक दगदितलो तशें आतांय घडटा. आतां घडटा की घडना? बाबा रिक्सानान एक फावटी शिकवण्यात आमकां सांगला न्ही की ती संतत पयलीं तावन आमकां दगदूनच आसा. आतांय दगदी ती आसा. मुखार आनी दगदणी उणें जावची ना. आनी कितें जातली?
चडच जातली, तांची संतती चड जावन आसा, आमकां दगदणी चड जावंक आसा. तुमी बरीं हांगा जायतीं जाणां आसात गल्फांत वचून न्ही तांच्या सांगात तांच्या घरांनी काम करना, ऑफिसांनी कंपन्यांनी काम करना, कितलें आमकां दग दिलां आनी कितें दगदून आसात आनी मुखार ते दग दितले म्हण देवाचें उतरच सांगता. पूण मोगाळ भावा भयण्यानो, एक जाणा जाया, एक आवय आसा, ल्हान भुरगीं आसा म्हण चिंता. ह्या आवयचो भुरग्याक चड मोग केदळा मेळटा. आवयचो भुरग्याक चड मोग केदळा मेळटा. ताका ताप येताना, ताची भलायकी बरी ना, पिडेंत आसा, इल्ले कश्टांत आसतना आवयचो चड मोग मेळटा की मेळना. 24 वरां ती आवय ताका सकला दवरता की. तेच प्रमाणे तुका आनी म्हाका कश्ट ह्या संवसारांत येताना आमच्या बापायचो मोग आमकां चड मेळटा. जेजूचो मोग आमकां चड मेळटा. मोगाळ भाव भयणीनो, तुका कांय पिडा आसा, दगदणी आसा, दुस्मान आसा, काळोख आसा, गुलामपण आसा, ह्या वेळार तूं ताका उलो मारतना जेजू म्हणल्यार पुरो तुका आनी म्हाका ताजी चड कृपा, काकुळट, दया वाळोवन येता. आमी कांय भिवची गरज बिलकुल ना. हांव कतार आसलो, कतार आसतना थंय 10 वर्सां आसलो. म्हजे रूममेट मुस्लीम, आमचेच गांवचे रूममेट मुस्लीम. हांव बायबल वाचतना तो आनी एका कुशीन बसोन म्हजो फ्रेंड कुरान वाचतलो. हांवें बायबल वाचतो, ताणें कुरान वाचतो. एक दीस वाचतना हांवें ताका विचारलें, तुवें कुरान वाचलाय की? तो म्हणलो वाचते आसा दिसना तुका? आनी तशें न्ही, तूं वाचताय की आज मात्र की न्ही सगळो वाचलाय की विचारलें. वय सगळो वाचला म्हणा लागलो. हांवें म्हळ्यार कितले नबी आसात की विचारले तुमचे? नबी म्हणल्यार प्रवादी. नबी कितले आसात ते म्हणल्यार बहुत नबी लोक म्हणा लागलो. ओके, मेल्ल्यांक जीव घालचो कोणी नबी आसा की विचारलें तुमच्या कुरानांत? आतां मेला ताका कितें घालीची? जीव घालीची. मेल्ल्यांक जीव घालचो नबी कोणी आसा की विचारलें? ना, तोलो नबी कोण आमच्या कुरानांत कोणी ना म्हणा लागलो. मागीर हांवें म्हणलें तूं शुक्रारा पडलेक वयताय न्ही, तो मौलवी आसा न्ही, ताज्या खाडांचो मुतव्वा, ताज्या लागीं विचार. मेल्ल्यांक जीव घालतलो कोणी नबी आसा ताज्या लागीं विचार म्हणटाना ताणें म्हणलें उसके पास क्या पूछेगा, वो 4 शादी हो गया, 18 बच्चा है उसको म्हणतो. ताका 4 बायलो आसात, 18 भुरगीं आसा, तो तातूंत बिजी आसा, ताका कितें कळटा की म्हणा लागलो. मागीर तूं खंयच्या उद्देशा खातीर तुमी वाचचे ते वेचचे म्हणटना ताणेंच म्हणलें, मुर्दों में जान डालने वाला एक है करके मैंने सुना है म्हणा लागलो. मैंने बाइबल नहीं पढ़ा है, लेकिन मुर्दों में जान डालने वाला एक है, वो ईसा मसीह म्हणा लागलो. आमचो देव कोण गे म्हणल्यार मेल्ल्यांक जीव घालचो देव. मोगाळ भावा भयण्यानो, कोणेय तुका विचारल्यार तूं कोणाची सेवा करताय, कोणाचो फाटलाव करताय, कोणाचें आराधन करताय म्हणल्यार मेल्ल्यांक जिवंत उठोवचो देव म्हूण सांगायची. अब्रामान कितें म्हणलें? मेल्ल्यांक जिवंत उठोवची पदवी ताका आसा आनी कितें अस्तित्वांत ना तें तूं अस्तित्वांत हाडूंक शकता, तशें जाल्यार हांव आराधन करता म्हणलें ताणें. आज आमचो देव हो, आमी कश्टांत आसा, पिडेंत आसा, दुखांत आसा, तो चड आमचो मोग करता, चड आमकां तो लागीं आसा. देखून आमचो देव नेकेद्रांत आसा गे. आतां पुर्विल्या काळाचो देव खंय आसलो? नेकेद्रच तांकां देव आसले. आमचो देव नेकेद्रांत आसा गी? खंय आसा सांगा पळय आमचो देव? सकाळीं भावान उतरां खाण आमकां दिलांत. आमचो देव आमचे मदें आमचे सांगात आसा म्हणून आयकोनात की तुमी? खाण ताणें आमकां उतरां दिल्यांत. एक उतर आमी आयकुया. कोलोसेकारांक बरयलें पत्र वाचवर 1:20-7 पावलो म्हणटा आमचो देव खंय आसा गे म्हणून. आमी आयकुया. कोलोसे चॅप्टर 1:27 वाच. हेर जातींच्या लोकांमध्ये या महिमेभरीत घुटांची संपत्ती केदी वर्ती म्हूण देवान आपलेच कुशेन तांकां कळीत केला. होस तो घोट तुमचे थंय आसा तो क्रिस्तस तुमचे महिमेचो भरवसो. क्रिस्त खंय आसा? आमचे थंय आसा. क्रिस्त म्हणटा नेकेद्रांत आसा गी? गर्दनाच्या गोट्यांत आसा गी? ओडोल पाद्र्याबांनी आमकां सांगलें धर्मशास्त्रांत ती शांती आसा गी? ना, क्रिस्त आमचे सवे आमचे थंय आसा म्हणटा. मोगाळ भावा भयण्यानो, देव खंय भायर ना, देव आमचे भितर आसा. वडोले आमी आयकलां तुमी जावन आसा देवाची मंदिरां. सकाळीं आमी आयकलें आनी देव ह्या मंदिरांत आसा. आमचे थंय तो क्रिस्त आसा. म्हजे थंय आसा. हांव मुल्की गेल्यार मुल्की येता, हांव ब्रह्मावर गेल्यार पळया हांव खंय वेता थंय म्हजो जेजू येता गी? येना. तुमी खंय वेतात थंय तुमचो जेजू येता गी? येना. तो नेकेद्रांत आसा गी? ना. आमचो जेजू खंय आसा? जेजू म्हजे सांगाता सदांचा आसा. जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदांचा आसा. जेजू म्हज्या गरजान
हांव चडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडताना जेजू म्हाका सांबाळता. हांव चडटाना वा देंवताना वा धांवताना पडताना जेजू म्हाका. उगडापणाचो बूक अवस्वर 22:16 ताका कितें नांव दिलां पळया. रेव्हेलेशन चॅप्टर 22 वर्स 16 कसलें नेकेत्र पळया. हांवें हां. जेसून पवित्र सभा खातीर हां ह्यो संगती तुमकां कळीत करच्याक म्हज्या दुताक धाडला. हां हांव दाविदाचे संततीचो आनी ताच्या वंशाचो. हां हांव फांत्या परासो प्रकाश भरीत शुक्र. जेजूचें नांव पळया. जेजूचें नांव कितें? हांव फांत्या परासो प्रकाश भरीत शुक्र म्हणून. आमी हे फुडें आयकलें न्ही की तियातीराच्या सभे विशांत उगडापणाचो बूक अवस्वर 2:28 ओळ तियातीरा सभेकी सांगता फांत्या पराचो शुक्र तुका दिता म्हणटा. आमी आयकुया. रेव्हेलेशन चॅप्टर 2 वर्स 28 वास. आनी हांव ताका फांत्याचे नेकेत्र दितलो. हां कितें दितलो? फांत्या पराचें नेकेत्र दितलो म्हणटा. हें फांत्या पराचें नेकेत्र म्हणल्यार कितें? पेद्रुवाचो सविस्तार नियाळ दिता. कितें म्हूण सांगता? पेद्रूचें दुसरें पत्र अवस्वर 1:19 ओळ आमी आयकुया. 2 Peter चॅप्टर 1 वर्स 19 वास. ह्या शिवाय आमचे मध्ये दृढपणे स्थापित जाल्लो हां. प्रवाद्याचो संदेशय आमी आयकला. हां तुमी त्या संदेशाक चीत दिल्यार बरें. तुमी त्या संदेशाक चीत दिल्यार बरें. दीस उजवाडासर दीस उजवाड आसर आनी फांत्याचो शुक्र तुमच्या अंतस्करणांनी उदेसर काळोखान प्रकाशतल्या एक दिव्या भरितो म्हणयेत. पळया हे नेकेत्र आसा पळय आमच्या घरा भायर न्हय. हे नेकेत्र आमच्या घरा भितर आसूंक जाय म्हणटा. देवाचें घर कितें? आमी देवाचें घर हे आमच्या अंतस्करणांत हें नेकेत्र म्हणजे देवाचो शब्द आसूंक जाय म्हणटा मोगाळ भाव भयणीनो. न्हय भायल्यान. संवसाराक कळीत ना की भायल्यानच आसा. पूण आमचो देव भायल्यान आसा की भितरल्यान आसा? आमच्या अंतस्करणांत जिविताचो शब्द हो शब्द येताना तो उजवाड देखून पळया. संवसारी लोकांक भायल्यान एक स्टारान लायट घालूंक बारी सलीस वय मू. पूण हांगा येवन आयकूंक बारी कश्ट. पूण आमी कश्टांची वाट विंचून काडला. एक तुमी चीत दिया. आमी तें नेकेत्र उमकळयता पळया. तें नेकेत्र आमकां सर्गार वरिना. हो जिविताचो शब्द तुवें आयकलो. हो शब्द तुका आमकां सर्गार व्हरता. कित्याक तो सर्गार तावन आयला आनी होडोले मी आयकला बापाच्या उजव्याक सर्गारचो तो बसोन आसा. हो पवित्रत्म ईश्वरता प्रगट करतना हो जिविताचो शब्द तूं आनी हांव जाणा जाता. तो आमच्या अंतस्करणांत उद येताना त्या फांताच्या शुक्रा सांगता आमी एक जाता मोगाळ भाव भयणानो. आमी एक. खंयच आमी भिवची गरज बिलकुल ना. आतां पळया होडोली पाद्र्याबान आमकां सांगलां आज संतोष म्हळ्यार कितें? भायर नेकेत रूम कळटा तो संतोष न्हय. खरो संतोष आमी आयकुया. जो आमचें पयलें पत्र अवस्वर 1:7 वळ. खरो संतोष म्हळ्यार कितें? तुका आनी म्हाका हांगा बसल्यांक ईश्वर आयकताल्यांक खरो संतोष कितें? पूण देव उजवाडांत आसलेले बरी. देव उजवाडांत आसल्या बरी. आमी उजवाडांत जियेताव आमी जाल्यार उजवाडांत जियेताव जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसाव म्हूण जालें. आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसाव म्हूण जालें. ह्या शिवाय ताच्या पुता जेसूचे रगत आमकां सर्व पातकांतली नितळ करतलें. आतां हो संतोष सोडलो की नेकेत्रांचो संतोष सोडलो? आज म्हज्या पातकांचें म्हाका भोगसाणें दिलां. लोक म्हाका बगलांगी तुमकां बगलांगी आज म्हजो संतोष हो म्हज्या पाताक जेजून धुवन काडला म्हणून. हाज्या परसवर तो संतोष म्हाका. आतां तुमी दाखल्या खातीर कोणाकी तुवें एक 10 या 12 बॉटल रगत दिले मरणाच्या रिस्केर आसल्याक ताजो 10-12 बॉटल दिवन ताजो जीव तुमी कितें केलो? वाचयलो म्हणटा. आतां तोच मनीस ती भाव या भयण तुका खंय म्हणी सोरोप येतना पळोवंक म्हणल्यार कशें जाय तुका? कितें भोगात? तेच प्रमाणे जाता मोगाळ बाबडे. तुका आनी म्हाका इतलें तें मोलादीक रगत दिवन एक पडी सुडका सडवण दिला सोडयला. ताजे उपरांत खंयगी ह्या पितीसपणान तुका पळयल्यार तुका आनी म्हाका म्हजो देव कितें म्हणत? असं जाल्यार पितीसपणांत परत्यान देव पळयत हाज्या खातीर सगळे रगत वा रोनी वो आणखी थंय वचून लायनी रावला म्हणटा की म्हणून पळया. तो संवसाराक येताना जाल्ली सुवार्ता कसली? सडवण्याची बरी खबर कसली? तुम्ही सकाळी तावन आयकून आसात वय मू. सडवण्याची बरी खबर कसली? मॅथ्यू चॅप्टर 1:21 सगळ्यांकी बरी खबर कसली? आपल्या पातकांच्या बोगसाणे कोणे ताचेर विश्वास दवरला तांकां बोगसाणे ही सडवण्याची बरी खबर जावन आसा.
मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 21 वास. ती एक पुताक प्रसूत ती जातली, एका पुताक प्रसूत जातेली. तुवें ताका जेसू म्हूण नांव दवरूंक तुवें जाय, ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय. कित्याक तो आपले परचेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. आजे प्रास कांय व्हडलो संतोष आसा गी. पत्कांतलें सोडयलें, गुलामपणांतलें सोडयलें, काळोखांतलें भायर हाडलें, आज्या प्रास व्हडलो संतोष आसा गी. जेजून सोडयलें, जेजून सोडयलें, म्हाका न्ही तुका, तुका न्ही म्हाका, जेजून सोडयलें, जेजून सोडयलें, जेजून सोडयलें, म्हाका न्ही तुका, तुका न्ही म्हाका. आज आजे प्रास व्हडलो संतोष आसा गी. किर्तनाचो बूक अवस्वर 32 वळी 1 आनी 2 दाविद्राय म्हणटा पळय, जांचे गुन्यांव बोगसाला, जांची फतकां बोगसाला, ताचे प्रास व्हडलो भागी कोणी ना मोगळ बाबडीनो. साम 32 वर्स 1 and 2 आस. जांचो गुन्यांव बोगसाला, जांचो गुन्यांव बोगसाला, जांचे पातक माफ जाला, जांचे पाताक माप जाला, ती खरेंच सुभागी. ती खरेंच सोभागी. हा, जांचेर सर्वेस्पर गुन्यांव लायना, जांचेर सरस्पर गुन्यांव लायना, जांच्या काळजांत कपट ना, जांच्या काळजांत कपट ना, ती खरेंच सुभागी. ती खरेंच सुभागी मोगळा बाबडीनो. जांचे गुन्यांव बोगसाला, पाताक बोगसाला. ओडोली पाद्र्याबान सांगलें हळू हळू म्हणलें, वय मू तुमी जड गी. हळू हळू ताणें आमकां बोगशिला, सोडयला, नितळ केला, आराधनाक योग्य केला, ताच्या महिमेक योग्य केला. हळू हळू. आज वो संतोष सगळ्या प्रास वर्तो संतोष वो. आतां कोणें नेकेत्र घालां पळया, ताका विचारा वो संतोष आसा गी म्हणून. कोणें लायटींग केलां ताका विचारा, कोण सगळी रात न्हीद सोडला ताका विचारा. वो संतोष ना, पूण आमकां आसा गी ना. कोणें दिलो वो संतोष? सकाळीं पाद्र्याबान सांगलें न्ही गी, तो बाळोक जावन ताणें तुका आनी म्हाका सडवण दिवना, पूण तो सडवणदार जावन ताणें रगत वारून तुका आनी म्हाका सुटका दिली. आज बाळकाकच सदर घेवन आसात न्ही गी. म्हजो एकलो कझीन भाव आसा बॉम्बे. तो पयलो हांगा येवन आसतलो, आतां कारणांतर तो येना. तो एकल्याच्या घरा गेलो खंय, ताच्या फ्रेंडाच्या घरा. ताच्या फ्रेंडाच्या घरा वयतना जेजूक कुर्सार मारिल्ली इमाज आसता न्ही, ती पळयली खंय. आनी पळोवन ताणें म्हणलें खंय, तुजो देव आणखी कुर्सारच आसा गी, म्हजो जिवंत जाला म्हणलें खंय ताणें. तुजो आणखी खंय आसा? कुर्सारच आसा गी. म्हजो म्हाका सुटका दिवन सडवण दिवन म्हजी पातकां पुरा बोगसून तो खंय गेला. आज हें तुका आनी म्हाका सत कळीत जायची. तो ताजी खंयची बाळोक जावन तो पाळ्ळ्यांत ना, या मोरान पावोन तो फोंडांत ना, बगर सगळीं कामां कर न, सुटका सडवण दिवन पुरा कामां कर, तो खंय गेला. सर्गात चडोवन गेला मोगाळ भावभणीनो. त्या संतोशांत, त्या आनंदान तुका आनी म्हाका जिवंक आसा. आनी व्हडोली आमी आयकलें रोमांकारांक बरयलें पत्र वस्वर 8:14 वळ, तूं नितळ जालाय, तूं हळू जालाय, हो संतोष तुका भोगला. पाताक ताणें खाण उडयला भोगतना आमी कशीं जाता. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 14 वाच. जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता तीं देवाची भुरगीं. पळया, आमी तेग राया विशयांत आयकलें वय मू, 3 ज्योतिशां विशयांत. तांकां कोण चलयताले? तांकां नेकेत्र चलयताले वय मू. आज नव्या सोडल्यांत तुका न्ही म्हाका नेकेत्र चलयना, आमकां कोण चलयता? देवाचो पवित्र आत्मो चलयता मोगाळ भावा भयणानो. तुमी जाणात न्ही गी, परन्या सोडल्यांत इस्रायल पर्ज आशिल्ली इजिप्तांत वय मू, मैजेच्या हाता घाल. त्या इस्रायल पर्जेक कोण चलयतलो? मुखल्यान कोण वेतलो? एक दिसाक कुपाचो खांबो, रातीक उजवाडाचो खांबो, उज्याचो खांबो वय मू. पूण पळया, केन्ना ती सरस्वराची भिरांतीन आराधन करून चलतली, त्या दाळा मात्र तो खांबो मुखार वेतलो. खंय म्हणी मूर्ती पुजा केली, देवाक मानवनांत असलें काम केलें, तो खांबो कितें जातलो? थंयच रावतलो. 11 दिसांची वाट 40 वर्सां लागोंक कारण कितें? ह्या कारणा खातीर तुमी चीत दिया. जेन्ना आमी पाताक करता पळया, देवाक मानवनां तें करता, आमकां पवित्र आत्मो चलयना मोगाळ भाव भयणानो. तो थंयच रावता, चलयना. इस्रायल पर्जेकी तशेंच जेन्ना तांणी देवा विरोध केली, तो कुपाचो खांबो, उजवाडाचो खांबो थंयच रावतलो. जेन्ना देवाक मानवतली, तो खांबो परत्यान मुखल्यान तांकां दिसतलो. एकेका जाग्यार 3-4 वर्सां ती रावल्लीं आसात. तांकां त्या वेळार पिवंक खावंक ना, जेवंक ना, खायना. तांणी कश्ट भोगले. ज्योतिश्यांकी, तेग रायांकी नेकेत्र चलयताले, तुका आनी म्हाका आज चलयता कोण? देवाचो पवित्र आत्मो. देखून मोगाळ भावभणीनो, त्या तेगा रायांनी भांगार धूप आनी रक्तांबोळ हाडलो वय मू. आमचें भांगार कसलें जायची? आमी आयकुया पेद्रूचें पयलें पत्र वस्वर 1:7 वळ वास. 1 Peter chapter 1 verse 7. आमचें भांगार कितें जायची पळोवया.
पोटाक घाल वरून पळयल्ल्या नश्वर भांगारा प्रास फुटाक घालन वरून पळयल्ल्या नश्वर भांगारा प्रास चड मोलादीक जावन आसलेलो तुमचो भावाट हा त्या भांगारा प्रास चड मोलादीक आमचे कितें जायचे भावाट त्या देवाचेर विश्वास जायचे मोगाळ भावा भयणीनो तुम्ही पावलो विशयांत ऐकला वय मू पावलो सगळ्या संवसारांत सुवार्ता परगट केल्या उपरांत तो एक उतार बरयता हांवें म्हजो भावार्थ सांबाळला म्हणून बरयता कितें बरयता आता तुम्ही जायत्या फावटी ऐकला देवाचे उतर ऐकले ऐकून आमचो संदेश कितें जाता संदेश ऐकून भावार्थ उब जाता वय मू आता उब जाल्यार पावता की तो भावार्थ आमी सांबाळूंक आसा तो सांबाळूंक आसा आता तुमकां भावार्थ उब जाला तो सांबाळीचे जाल्यार कितें करीचे हर एका दिसा देवाचे उतार वाचीचे ऐकाजे हर एका हप्त्यांत हांगा येयचे वर्साक 3 फावटी हांगा येयचे त्या वेळा मात्र तो भावार्थ आमी सांबाळूंक जाता वर्साक एक फावटी सुवार्थ ऐकून भावार्थ सांबाळूंक जाता की तुम्ही वर्साक एक फावटी जेवा ही कूड सांबाळूंक जाता की एकच फावटी जेवन कूड सांबाळूंक जायना त्याच प्रमाणे भावार्थ एकच शिकवण ऐकून भावार्थ सांबाळूंक जायना तुम्ही दिवो पेटयतात मग दिवो पेटयतात वय आमी दिवो मातशे दिवो असो पेटयता पेटोवन खाली सोडीचे की तो सांबाळीचे सांबाळीना जाल्यार कितें जाता चारी कुशल्यानी वारें येवन उजवाड कितें करता ग्रास येता त्याच प्रमाणे भावार्थ सांबाळिना जाल्यार चारी कुशल्यानी देंवचाराची वार येवन तुका आनी म्हाका नाश करतात मोगाळ भावा भयण्यानो ह्या संवसारांत ती काळोखाची सकत आसा तो भावार्थाचो दिवो पालवा नासलेल्या बरी तुवें आनी हांवें राखूंक आनी सांबाळूंक आसा ते घरांनी भांगार दिलें तुझे आनी म्हजें भांगार कितें जायचे वो विश्वास वो भावार्थ भांगारा बरी जायची भांगार म्हणी नाश जातले पण भावार्थ नाश विश्वास नाश पळय आतां तुमी हांगा इतल्यो स्त्रियो आसात चिंत्या एक स्त्रियेक भांगाराचो मस्त मोग आसा कोणें तुमचे भितर एकल्याक भांगाराचो इतलो मोग आसा की तिका सांगचें नाका पूण अंतरली म्हूण चिंत्या ती स्त्री पोंडा घालच्या भांगार ओडटा ती ओडिनात काडटा ती काडिनात भांगारासोय कोणाकी पुरलाय खंयच्या दादल्यान हांवें आयकोना भांगारासोय पुरला तिका मोग आसा वसोन दिशीर म्हणून जायते कडेन तुमी आयकला न्ही की कानाचे तुटयल्ले आसा ओड रे कानाचे ओड काना समेत ओडलेले हांवें पळयला सोडिनात एक्के सोडिनात आतां चिंता ते इतले काळजा प्रास चड आशिल्ले भांगार हांगाच उरले व्हरूंक जालें गी कितें व्हरूंक जाता भावार्थ मात्र व्हरूंक जाता विश्वास मात्र व्हरूंक जाता देखून हाज्या पयल्या पाद्राबान सांगलां तुमी सगळें होगडयला रे होगडया पण विश्वास केरनाय होगडय नाकात हांवें बॉम्बेचो एक पास्टर ताजे एक ल्हानशें व्हिडिओ क्लीप हांवें आयकलें तो ताजीच म्हणलेली एक सभा आसा ताजी म्हणलेली सभा आसा सभा आसून तो भाड्याच्या घरांत आसा एक भाड्याचें घर बदलिलें मागीर दुसऱ्या घरा गेलो तिसरें घरी ताणें बदलिलें खंय आतां व्हडली सभा आसा ताजी एक भावान ताका त्याच्या सभेक येवच्या एका भावान त्या पास्टराक विचारलें पास्टर तुमी तुमच्या सभेत इतलो दुडू येता दान येता न्ही आतां लोक दिता दांतलो कोण दिता दान दिता इतलो दुडू येता तुमी पिडेस्तांक कुमो करतात घर नासलेल्यांक खुद्द तुमी घरा बांदून कुमो करतात हर एका रितीन तुमी कांय साधन आदार दितात पूण तुमी कित्याक आनकी एक घर म्हणचें करूं ना तुमी कित्याक भाड्याच्या घरांत रावतात म्हणटाना तो पास्टर म्हणटा ताका 2 भुरगीं आहात एक चेडो एक चेडू तो म्हणटा जर हांवें आतां म्हज्या भुरग्यांक घर आस्त बदीक गिरेस्तकाय कर दवरिल्ली म्हूण चिंत्या आतां हांव नितीन आसा हांव सरकार वेतलो हांव सरकार गेल्या मरून हांव सरकार वेतलो सरकार गेल्या उपरांत म्हजी भुरगीं आस्तीक गिरेस्तकाय कितें करतली लढायचे कडेन करतना देव म्हाका दाखयतलो अळे तुवें सुवार्ता परगट करना थंय आस्त गिरेस्तकाय पुंजोवन दवरलेली पळय तुजी भुरगीं आतां थंय लढाय करनासत त्या लढाय कोणाक कारण म्हणटलो देव म्हाका कारण म्हणटलो देखून हांव खुद्द भाड्याच्या घरांत आसा म्हजी भुरगीं तशींच भाड्याच्या घरांत आसल्यार होडना केन्नाय तांचेर गिरेस्तकायचेर विश्वास वचनासतना म्हज्या सांगाता म्हज्या भुरग्यांनी सरकार आसाचे म्हणच्या खातीर हांव भाड्याच्या घरांत चुकवून आसा म्हणटात मोकळ भावा भयणीनो एक समजून घेया एक जाणा जाया ह्या विश्वासा प्रास भावार्था प्रास होड खंयचेंच ह्या संवसारांत खंयचेंच ना आनी हें तुका आनी म्हाका ह्या जिविताच्या शब्दा मुखांतर सुवार्था मुखांतर मात्र मेळटा बाकी सगळें आसा ह्या संवसारांत आसतलें गिरेस्तकाय आसा खाण जेवण आसा भांगार रुपया आसा सगळें हांगा आसतलें पूण ते घरांनी भांगार दिलें त्या भांगारा प्रास तें भांगारी नाश जावन वचत आसलें पूण भांगार प्रास स्वर्थ मोलादीक तुजो आनी म्हजो विश्वास जावं दी म्हणटा आज पळय ह्या संवसारांत न्ही लोकांचो विश्वास खंयच्याचेर संवसारी वस्तूंचेर न्ही नखेत्रांचेर लायटिंगाचेर आनी खंयचेर आसा पळय
पूण आमकां देवान न्ही सारक्या जाग्यार देवाच्या हातांत कशें दवरलां पळया वय की न्ही. पेद्रूचें दुसरें पत्र वचवर 11 वळ वाच बाय. 2 Peter chapter 1 verse 11 वाच. ह्याचे वरवीं आमच्या सोम्या आणि सडवणदरा जेजू क्रिस्ताच्या सासनीक राज्यांत प्रवेश जावपाचे संपूर्ण हक्क तुमकां मेळटले. ह्या भावार्था वरवीं ह्या विश्वासा वरवीं जेजू क्रिस्ताचेर तुवें आनी हांवें दवरला भावार्थ आनी विश्वास. ह्या वरवीं सर्गीच्या राजांत भितर सरचे संपूर्ण हक्क तुका आनी म्हाका मेळटले म्हणटा. कसले हक्क मेळटले? देवाच्या राजांत सर्गीच्या राजांत रिकचे संपूर्ण हक्क. ही सुवार्ता ह्या खातीर आनी ही व्हड संतोशाची बरी खबर तुका आनी म्हाका वय की न्ही. व्हड संतोशाची बरी खबर देवाच्या राजाक तुका आनी म्हाका आपोवणें. सासनीक जिविताक तुका आनी म्हाका आपोवणें. पदकाचें बोक्साणें जोडून दिलां म्हणटा आमकां. पदकाचें बोक्साणें जोडून दिलां म्हणटा आमकां. सोडयलां म्हणटा सुटका दिलां म्हणटा. असं जाल्यार संतोशान पळयतात म्हाका सांगाता तुका आनी म्हाका कशें दवरलां पळया. ह्या जुवांच्या वचवर 10 वळ 4 वास. जॉन चॅप्टर 10 verse 4 जेजू कितें म्हणटा आयका. तांकां सट्टांक भायर काडतस. तांकां सट्टांक भायर काडतस. तांच्या फुडल्यान तो वेता. तांच्या फुडल्यान तो वेता. ताचो ताळो वळखतात ते बोकरे ताच्या फाटल्यान वेतात. ताजो ताळो आयकतात ते बोकरे ताज्या फाटल्यान वेतात. आमी कोणाच्या फाटल्यान आसा? आमी जेजू फाटल्यान आसा. आनी ताज्या फाटल्यान गेल्ल्यांक कितें आसा? तो खंय आसा न्ही गे. हाज्या पयलें बाबा रिक्सानान एक पटी शिकोवन दितना सांगला न्ही गे. जेजून कितें म्हटलें? बापाच्या राजान दायची कुडां कितें आसात? खाली आसात वय मू. हांगा भावान सांगलें ह्या संवसारांत रेतीर मंदिरांय खाली आसात आनी इगर्ज्योय खाली आसात. सर्गार देवाची घरांय थंय खाली आसात. आतां संवसारांतल्या जायत्या लोकांच्या घरांनी आमी पळयता नेकेत्रां वय मू. बायलांचो देव म्हणून तांकां बायल्या भायरच पुरा पार्ट्यो गम्मत्यो करून बायल्या भायरच दवरला वय मू. तो खंयचो देव आमी पळोवया. ते खंयचे नेकेत्र आमी पळोवया. इसाया प्रवादीचो बुक वचर 14-12 वळ ऐका. आयजाया चॅप्टर 14 verse 12 आनी एक नेकेत्री आसा म्हणटा ऐका. सकाळीच्या नेकेत्रा. सकाळीच्या नेकेत्रा. फांत्याच्या पुता. तूं कसो आकाशावेलो सड्डा पडलाय. कसो तूं सकला पडलाय. राष्ट्रांचेर सयत वेल्लो तूं कसो धरणेर शेवटलाय. आनी एक नेकेत्र आसा गिना. आनी एक नेकेत्री आसा. जायत्यांनी हे नेकेत्र उबारून दवरला. ते सकला पडला. ते नाश जाला. ते काळो कांदा आसा तांकां कळीत ना खबर ना. हाका लायटींग कर हाका सोबय पार्ट्यो कर गम्मत कर आनी चिदा वस म्हणून एक नेकेत्र आसा मुगाळ भाव भयणानो. आमकां जागृते खातीर सत्राये खातीर हो फांत्याचो शुक्र न्हय. हो वयतान कितें जाला? ताजो उजवाड ताणें होगडयला. उजवाडाची एक्टींग मात्र करता. एक्टींग करता पण खरो उजवाड तो न्हय म्हणटा. खरो उजवाड कोण? जुवांचो वांजेला वसवर 8-12 वळ तुमी सकाळी तावन आयकून आसात. हांव ह्या संवसाराचो उजवाड म्हणटा जेजू. जॉन चॅप्टर 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागी उलोवन म्हणालो. जेजू परत्यान उलोवन हेंच सांगता. हांव संवसाराचो उजवाड. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना. पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. पळया हे तेग राय ते ज्योतिश्य खाली नेकेत्र पळोवन कुशी पावनात मोगाळ बाबडीनो. त्या नेकेत्राच्या उजवाडांत ते दादोशी जावनात. बघा जिविताचो खरो उजवाड म्हणल्यार जेजूक ते सोदूंक गेले. जेजूक मेळूंक गेले. जेजूक ते आयकूंक गेले. आज तुझे आनी म्हजें मन त्या आकाशाच्या नेकेत्र न्हय. हे आकाशांत सकयल आयला पळय देव मनीस जावन ताका सोदून ताका आयकूंक ताका मेळोंक आमी वचूंक जाय. नेकेत्र खंय आसले? आकाशाचेर आसले वय मू. पूण स्वामी जेजू खंय आसलो? ह्या भुमींत आसलो. मनीस देव मनीस जावन आसलो. पळया तांचें ध्यान चड थंय नासलें. आनी तुमी जाणात न्ही गी हे नेकेत्रा फाटल्यान वेताना एक पटी ते आपल्या स्वंत बुदोवन केली इल्ले चल्ले. तुमी जाणात गी नेकेत्रा मागीर वाट तांकां दाखोवंक ना सारकी. स्वंत बुदोवन काय कितें जाणात गी ताणी केल्ली. ताणें चिंतलें वो राय न्ही गी जुदेवांचो राय म्हणटाना हेरोदाच्या घरा रायाच्या घरा जल्मोंक पुरो म्हण ताणें चिंतून ते खंय गेल्ले? हेरोदाच्या घरा गेल्ले. आनी हेरोदाच्या घरा गेल्ल्या तक्षण ह्या नेकेत्रान तांकां वाट दाखोवची बंद केली. जेन्ना आमी आमच्याच मर्जेन चलता पळया आमकां देवाचो पवित्र वाट दाखयना. मागीर वाचून पट्टियो मुणयो बुका वचवर 3-5 वेळ ऐका. आपल्या स्वंत बुदोवंक्याचेर पातयणी दवरूंक नजो म्हणटा देवाचे उतर. ऐकून पट्टियो.
सगळ्या तुझ्या काळजान हा. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर म्हणजे सगळा तुझ्या काळजान जिविताचो उजवाड म्हणलेल्या जेजूचेर सरेस्पराचेर विश्वास दवर. तुझे बुधवंकायेचेर पातयेणी दवर नाका. तुझी स्वंत बुदोवन कायचेर पातयेणी दवर नाका. कितें जाता पातयेणी दवरल्यार? कशे हे तेगराय हे ज्योतिशी वाट चुकून हेरोदाच्या घरा दुस्मनाच्या घरा पावले तशें तांकां जाता. आतां पाटियो जुवांच्या वंजलाक पाटियो. जेजू परत्यान तांचे लगे उलोवन म्हणालो, जेजू परत्यान उलोवन तांचे लागीं म्हणटा, हांव संवसाराचो वसवाट. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करतात तो काळोखान चलचो ना. आतां तुमी म्हाका सांगा, आतां उजवाड म्हळ्यार एकच चल्याक आसता की पुरा उजवाड ना वय मू? जिरो बल्ब आसा की ना? इल्ले मिणी जावन तो आसा की ना? ट्यूबलायट टुस्क जावन तो आसा की ना? पळया उजवाडांती जायते नामान आसा. आतां उजवाड म्हणटा पुरा उजवाड एकच चल्याक ना. 10 वोल्ट ना गे, 20 वोल्ट न्ही गे, 60 वोल्ट, 100, मागीर 85, 5000. क्रिकेट स्टेडियमांत व्हडले 10,000चे फरक आसा की ना उजवाडांत? देखून सगळ्या संवसाराचो उजवाड म्हळ्यार ओडोले आमी आयकलां, हांवच सत वाट आनी जिवीत, म्हजे बागार गेल्या शिवाय कोणी बिना मेरे कोई भी स्वर्ग का राज्य प्रवेश नहीं कर सकता है म्हणटा जेजू. बिना मेरे कोणेय सांगोना येदोळ पर्यंत, खंयच्या प्रवाद्यांनी सांगोना. म्हजे शिवाय तुका आनी म्हाका हो एकच उजवाड, जिविताचो उजवाड. आतां वास, हांव संवसाराचो उजवाड. हांव संवसाराचो वसवाट. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. काळोखांत चलचो ना, पूण पूण ताका जिविताचो उजवाड ताका आसतलो. जिविताचो उजवाड आसतलो. मोगाळ भाव भयणांनो, आज आमी आसा जिविताच्या उजवाडांत वय मो. जेजूक आयकतना, ताका मेळटना, ताका महिमा दितना आमचें तें जिवीत भरून ओमता जागी ओमतना तें चडोवनूच वेता आनी कितें वाडोवनूच वेता. आमी जेजू तें एक जावनूच वेता. हर एक दिसा म्हळ्यार बरें आमी एक जावनूच वेता. कांय आमी भिवची गरज ना. संवसारांत कसलोय काळोख आसून ताच्या प्रास चड उजवाडांत आमी आसतना आमी भिवची गरज आमी भिवची गरज ना. परत्यान आमी आयकुया मातेवाचो वांजेलावास्वर 2 दुसरी वळ. परत्यान आमी आयकुया कशें तें मोगाळ बाबडीनो नेकेत्राक सोडन तो खरो उजवाड म्हणल्यार जेजूक ते नमस्कार करूंक ताका सोदूंक वेतात. पळया, जेजू जुदेया प्रांताच्या बेथलेहेम शहरान जल्मलो. तवळ हेरोद राजवट चलयतलो. जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंतीत हांव थोडे ज्योतिशी जेरुसलेमाक येवन विचारूंक लागले, जुदेवाचो राय जावच्याक जल्माला तो भुरगो खंय आसा? उदेल्लें तें ताचे नेकेत आमी देखलें आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हूण आयल्या. काली नेकेत्र पळोवन खुशी जाले गी. कितें करूंक आयिल्ले? ताका नमस्कार करूंक आयिल्ले, ताका मेळोवंक आयिल्ले, ताका पळोवंक गेले, ताका सोदून ते गेले. पळय रातीचो वेळ, कश्ट वयगी न्ही, कश्टांचें पयण वयगी न्ही. आतांच्या बरी बायकां कारां आसात गी त्या वेळार ना, सोलोवन गेले ते. म्हळ्यार कितलो एक त्याग आसलो पळय तांचो. आमी नेकेत्र पळयलें हांगा तुजो आसा म्हूण ते सांगून वचोनात मोगाळ भाव भयणांनो. तांचो त्याग आसा, सॅक्रिफीस आसा. सगळी रात ते पयणकर घेवन गेले. कशें म्हण करया जेजूक मेळाजे, ताका पळयजे, ताका नमस्कार करीजे आनी खरें जिवीत जोडगेचे म्हणजे एक आशा पळया तांची. जाकोबाचें 15 2:25 वळ. जाकोब कितें म्हणटा? आमी 26:26 जशें श्वास नातल्यार कुडीक जीव ना, जशें श्वास नातल्यार कुडीक जीव ना, तशें कर्ण्यो नातल्यार भावार्थता की जीव ना. तुमचो पुळांचो श्वास आसा मू देवा करगा. श्वास ना जाल्यार कितें म्हणटात न्ही? पळया न्ही कितल्या बरें देवाचे उतर सांगता पळय. श्वास ना जाल्यार कांय मोल ना, मागीर वण व्हरीची या उखलून व्हरीची. तशेंच श्वास नातल्यार कशें कुडीक जीव ना, तशें कर्ण्यो नातल्यार भावार्थता की जीव ना. कर्ण्यो नातल्यार आमच्या भावार्थता की जीव ना. पळया त्या तेग राय ते ज्योतिश्य पळया मोगाळ बाबडीनो. खाली पळयल्ले मात न्ही, तांच्यो कर्ण्यो आसल्यो गी ना. भावार्थता सगळे तांची करणी आसली. ते सोदूंक गेले, ते मेळोवंक गेले, ते पळोवंक गेले, ते आयकोंक गेले, ते नमस्कार करूंक गेले. आज आमी भावार्थ म्हणून खाली घरा बसल्यार जायना. म्हाका विश्वास आसा, म्हाका भावार्थ आसा म्हणून आमी खाली घरा बसल्यार जायना. तो भावार्थ आमी करण्यांनी दाखयची. जेजूचो मोग आसा, ताका हांव सोदूंक वेता म्हूण आमी येवंक आसा, आयकोंक आसा, मेळोवंक आसा.
वो भावार्थ खरण्याने दाखयचे म्हणटा देखून आज आमी दाखय लागी दाखोव ना अशेंच आमी दाखोवंक आसा ताचो मोग आसा म्हण दाखोवंक आसा ताचे थंय गेल्यार तो जिवीत दिता वय धैर्य दिता वय बळ दिता वय सुटका दिता वय सडवण दिता वय सगळें दिता पूण आमी तें दाखोवंकी आसा म्हणटा कशें भावार्थ ना जाल्यार आतां अब्रामाक भावार्थाचो बापाय म्हणटात वय मू अब्रामाच्या करण्या वरवीं तो नितीवंत जालो की जावना ताच्या भावार्था वरवीं मात्र न्हय भावार्था सवय ताचे करण्योय आसलो देवान खंय वच म्हणल्यार थंय गेलो मात्र न्हय कितें कर म्हणल्यार तेंय केलें वच म्हणल्या कडेन गेलो आनी कर म्हणलेलें करें घर सोड म्हणलें सोडलें पुताक बली भेटय म्हणलें भेटोंक तो तयार जालो आमी केदाळारी सांगचे देव बेश्टें कोणाकी कांय दिना प्रयत्ना प्रमाणे दिता तुज्या इच्छे प्रमाणे दिता तुज्या आशे प्रमाणे दिता ह्या तुजें तूं कितलो लालयताय तितलो तो दिता की दिना इचारला तितलें ताजे लागीं आसा दिवंक तो इल्लेशें जिवीत दिवंक आयला गी हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन अमतोच्या मापान सुभामपणान कितलें जाय तितलें तुवें आनी हांवें विचारयेत कितलें जाय तितलें तुवें आनी मागोवन घेवेत मोगाळ बाबडीनो देखून तो म्हणटा खेदाळारी ताजे थंय मात्र जिवीत आसा आमी आयकुया जुवांव 44:3-15 वळ सासणीक जिवीत जॉन चॅप्टर 3:15 वाच तवळ ताका सत मानतल्या हर एकल्याक सासणीक जिवीत लाभतलें कोणाक सत मानतल्याक हांगा खंय नेकेत्रान दवरतल्याक म्हण सांगो ना खंय सरी सांगो ना जेजूक सत मानतल्याक उडोली आमी सकाळीं जावन आयकलां सकाळीं आमी आयकलें उपरांत आमी आयकलें सरेस्परा खऱ्या देवाक आनी ताणें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें जावन आसा जिवीत मोगाळ भाव भयणीनो ताची वळख घेवचें जाल्यार आमी घरांत हांव येवचें गिनाका इल्ले कश्ट आसात गिनात 8 वरां बसूंक बँकात दुखता की दुकाना इल्ले कश्ट काडूंक आसा जिवीत भोगूंक इल्लो त्याग करूंक आसा आनी कितले आमी कश्ट करता कितले आमी त्याग करता तितलो संतोश आमकां दिवंक तयार आसा की ना ताजे ते भरोवन अमतोच्या मापान जिवीत हे संवसाराचे तात्कालीक 4 दिसांचे मोगाळ भाव भयणीनो जायत्या पडी तुमी आयकलां न्ही संवसार कितें जाला कुसोन गेला ब्रदर विक्रमान वस्ते रेतेरेंत विचारलें संवसार कुसोन गेला म्हटलें तुमकां म्हणे घाण येता गी विचारलो पयलें कुसोन गेला म्हणलें तुमकां म्हणे घाण येता गी कोणाक घाण येता म्हाका सांगा संवसार कुसलेली खऱ्या देवाची वळख तुका जाल्यार घाण येता गी ना जाल्यार घाण परंबळ दिसता तो भारी परंबळ आसा तो ना जाल्यार खऱ्या देवाची वळख अब्राहमा बरी तुका आनी म्हाका जाल्यार ती घाण तुका आनी म्हाका खंडीत येता मोगाळ भाव भयण्यानो परत्यान वाच ती वळ ती घाण येयल्या शिवाय हांगा कितें ना वाच ती वळ तवळ ताका सत मानतल्या हर एकल्याक सासणीक जिवीत लाभतलें ह्या संवसाराक ह्या धर्माक ह्या रिती रिवाजींक हें कितें आसा दोळ्यांक दिसचें जिगीमिगी आका आमी केन्ना पयस जाता मोगाळ भावणीनो तुका आनी म्हाका कितें बसयलां जिवीत बसयलां एक दिसाचें न्ही बरोवन अमतोचें सुभाम जिवीत तुका आनी म्हाका बसयलां तेंचो जिवीत ती संतोशाची बरी खबर सडवणीची बरी खबर आमी आयकोन आसा आनी आमी जियेवया संतोश करया आनंद भोगया मोगाळ भाव भयणीनो वर्तो संतोश ताणें आमकां दिला ह्या संतोशांत सदांकाल आमी थीर रावया तसो पवित्र आत्मो आमकां चलोवन कृपा आनी आदार दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवे आमेन.